ती देवी शांतादुर्गेक आनी बाबळेश्वराक नमन करून आयज आमी जात्रेच्यो लॉटरी काडलेल्यो तेजी आयज आमी प्रायज डिस्ट्रिब्युशन करता. ह्यो आमी लॉटरी वर्सान वर्स करताले कित्याक आमचें देवूळ बांदता आसतना आमकां पयशांची जायती कमतरता येताली ताका लागून आमी लॉटरी काडलेल्यो आनी ह्यो आमच्यो लॉटरी बारे काडटात तांकां सगळ्यांक चड देव बरें करून तांचें अभिनंदन करतात. तेंच्या सहकार्यान आमच्या देवळाक हातभार लागता अशेंच हांव सगळ्या कडेन मागता. हें तुमचो हातभार लागचो कित्याक हें देवूळ करता आसतना आमकां खूब जाणांनी हेल्प केलो. जे आमचे आश्रयदाते आसले जे कोणी लॉटरी काडून तांकां सगळ्यांक पयलें देव बरें करून म्हणटा कित्याक तेंच्या वयल्यान आयज आमी हे देवळें देवूळ उबें करूंक शकले. आनी आमचे सगळे कोंगणकारांचे न्हू आख्या गोंयकार आनी बाबळेश्वर भक्तांचे सगळ्यांचें एक स्वप्न आसलें की भव्य दिव्य देव जावचें म्हणून तें आमी ऑलरेडी जाल्ले भितर जालें. हांव इल्लें काम उरलां तें आतां हे आमच्या थोडे पयशांची कमतरतांनी आमकां खूब जाणांनी प्रॉमीस केलें बरें बरें आमच्या मनशांनी तेंच्यांनी कांय अडचण येयली की तेंच्यांनी दिवंक पावोंक ना. पूण आमी देवान आमकां कमी केलें ना. लॉटरीच्या हितून आमी 4थें वर्स केलें. एवरी इयर आमी 20 लाखाची सर्ती काडटाली 5 लाखाची प्रायज 15 लाख दवरताली. हे 4थें वर्स आमचें 60 लाख एकठांय केलें आनी देवाक आमी आतां काम करपाचें शेवटार पावल्या. आनी हांव सगळ्यांक देवकां म्हाजे कमिटी मेंबर सगळे आमचे आचें आमचे सगळे बरे मागचे एकनाथ आमचो राजेंद्र जावं मोहन आमचो कालांगूट शांताराम देवाचो अध्यक्ष दादा आमचे कमिटी मेंबर उपाध्यक्ष मिनेश कोंगटकार सेक्रेटरी आमचो विरेन कोरगांवकर खजिनदार उदय शेतोडकार उपखजिनदार आमचो समीर चोडणकर आनी जे आमचे कोण सगळे तांकां सगळ्यांक मना काळान देव बरें करता. कित्याक ह्या सगळ्या लोकांच्या सहकार्यान आयज आमी देव रावले तेन्ना हांव सगळ्यांक देव बरें करता. अशेंच फुडें सदांच सहकार्य आसचें सांगून हांव देव बरें करता. पयले सुवातेर आज विजेत्यांचे पहिले अभिनंदन करता की तुमच्या सहकार्यामुळेच आमी ही जी आमची जी कमतरता आसली आता पळय अध्यक्षान म्हणला तशें ही पूर्ण करू शकले. गांवचे लोक असलेच त्याशिवाय तुमचे जे सहकार्य असले त्यामुळे हे सगळे साध्य झाले. प्रत्येक वेळा प्रत्येक वर्साक आम्ही आमच्या AGM जे जनरल बॉडीन आमकां मागून घेवचें पडटाली आमचो थोडोसो वाडून हे दी म्हणून. कारण तशेंच परिस्थिती आसली बांदकामाचे सगळे व्यत्यय निर्माण जाताले. आज तुमच्या सगळ्याच्या सहकार्यान परिपूर्ण जाल्ले आसात आनी शेवटच्या क्षणाक पावल्ले आसात. आता जे कितें आमी मागले तुमचे कडेन ते तुम्ही दिले तत्खरे तुम्ही दिले आणि हे परिपूर्ण झाले. तुमच्या सकट विजेच्या सकट आमच्या गावच्या सगळ्या भाविकाचे आणि सगळ्या भाविकाचे हांव त्यांचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता कृतज्ञता व्यक्त करता. आणि चड करून आमचे मिडियान हेका भरपूर वाव दिलो भरपूर हेची पब्लिसिटी दिली. कशें आमकां गरज आसा ती तेणी लोकां समोर मांडपाचो प्रयत्न केलो. तुमचे बी अभिनंदन करता आणि कृतज्ञता व्यक्त करता. हांगा थांबता. बाबळेश्वर महाराज की जे बाबळेश्वरच्या पवित्र अशा स्थळांनी सगळे जमलेले आसात. सो आयचो जो एक ल्हानसो कार्यक्रम आसा म्हणजे ज्या लोकांनी लॉटरी काडून आमच्या ह्या देवस्थानाक हातभार लायलो तेंचे सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. लॉटरी काडल्या तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनी ही जी कमिटी आहा हेंच्या हातीन बरें काम जाल्लें आसा आनी ह्या फुडें तेंच्या हातीन अशेंच हे कार्य जावचें. आनी जे बक्षीस कोणाक लागलेले आहा तेंचे आनी एकदां परत अभिनंदन करता. अशें तुमी फुडल्या वर्साय लॉटरी काडच्यो आनी आमच्या देवस्थानाक हातभार लायचे. देव बरें करूं. श्री देव बाबळेश्वर देवस्थानात लॉटरी काडलेली म्हाका लागली खूप हांव सगळ्यांचे अभिनंदन करता आणि थँक्यू सो मच. हांव वारकोणचो हांव बाबळेश्वर लॉटरी काडली म्हाका 3रे प्रायज मेळ्ळें त्या खातीर हांव देवाचें अभिनंदन तुमच्या कमिटीच्या वतीन सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. आनी गाडी लागलेली आहा म्हाका आनी अशें फुडल्या वर्सा लागची आनी कमिटीच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा.